भाजपला बंगालमध्ये मिळालेल्या निवडणूक यशामध्ये सतीश धोंड यांनी महत्त्वपूर्ण भूमिका बजावल्याचं मत दामू नाईक यांनी व्यक्त केलंय. पक्ष संघटना अधिक मजबूत करण्यासाठी तसंच प्रचार मोहीम प्रभावीपणे राबवण्यासाठी धोंड यांनी घेतलेल्या मेहनतीचं त्यांनी कौतुक केलंय. धोंड यांच्या निष्ठा, संघटन कौशल्य आणि सातत्यपूर्ण कार्यामुळे पक्षाला निवडणुकीत मोठा फायदा झाल्याचं नाईक यांनी नमूद केलंय. त्यांच्या योगदानामुळे बंगालमधील पक्षाच्या कामगिरीला बळ मिळाल्याचंही दामू म्हणाले. काम चालू आसा इंटरव्ह्यू आणि थोड्याच दिसांनी भितर म्हणजे बहुतेक आनीक 2 म्हयन्यांनी ते पूर्ण कंप्लीट जातलें आणि ते मागीर ओपन जातलें. 2027च्या निवडणुकीची रणनीती डेफिनेटली एक खंयचेंय हें करपाक 3 वर्सां बीन लागतात आनी तरी पण हाका आतां जवळ जवळ 3 वर्सां जायत आयिल्लीं आसा आणि जो शेड्यूल जो दवरिल्लो आसा त्या शेड्युला प्रमाणे काम चालू आसा आनी तें आतां कंप्लीट जातलें. 21 म्हणटा तो ह्या दिसांनी एक बोबा चल्लेला. म्हाका कांय म्हायती ना, म्हणजे हांव पक्षाचे संघटनेचे आनी बाकीचें कितें आसा तितलें खबर आसा. तो मुख्यमंत्र्याचो विशय, ताजे मुख्यमंत्री उत्तर दितले. पश्चिम बंगाल आणि बाकीच्या राज्यांना आसाममध्ये जो विजय मिळाला त्याचा परिणाम गोव्यात काय दिसेल निवडणुकीत? डेफिनेटली आहे, नाही असं नाही आहे. ताजो एक म्हटल्यार गोंया संघटनात्मक कामूय बरें आसा, वाडिल्लें आसा आनी लोकांक विकास जाय आणि पूर्ण आज जम्मू काश्मीर पासून सकयल पर्यंत एक अपवाद 1-2 जर सोडले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे विकासाचें राजकारण आसा. म्हणून तर मोठ्या प्रमाणान हें सगळें आमी जिखून येत आसा आनी भोवमतान जिखून येवपाक लागिल्ले आसा आनी तो ताजो इम्पॅक्ट आसा तो पडटात. पण त्याही पेक्षा गोंय हें शिक्षीत आसा आनी गोंयांक कळटा न्ही की कितें डेवलपमेंट जाल्लो आसा, कितलो फास्ट प्रोग्रेसाचेर जाल्लो आसा. पण ताजो डेफिनेटली ताजो फायदो जातलो. पश्चिम बंगालमध्ये गोव्याचे संघटन मंत्री असलेले सतीश धोंड काम करतात तिकडे. त्यांनी बऱ्याचपैकी हे केले, लोकांनी कौतुकही केले त्यांच्या कामाचं. आमी ताजें कौतुक करता. आमच्या गोंयचो प्रावड तो अभिमान आसा आमकां ज्या पक्षाच्या लोकांक जाका ज्या जाग्याचेर काम दिल्लें आसा त्या जाग्याचेर वचून आमी त्या तरेन हें केल्लें आसा, यश केल्लें आसा. गोंयच्यानी खुबशे कार्यकर्ते वेळोवेळी हांगा धाडले थंय वता. कोणाक तामिळनाडू धाडले, कोणाक तेलंगणाक धाडले, कोणाक केरळाक धाडले, आमकां धाडले. हाजे पयलीं आमी अमेठी वचून ठाण मारला. हिमाचलाक सुरेश चंदल हाजे खातीर हाजे पयलीं वचून काम केल्लें आसा. उत्तर कन्नडा म्हजे कडेन दिल्लो आशिल्लो विधानसभेचो, तो आमी सगळे जिखून एकूच सोडले जाल्यार सगळे आमी जिखून दाखले. अशे वेगवेगळे जाग्याचेर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते संघटनेची जबाबदारी दिवन धाडटात. ते आपआपले परीन सगळें काम करतात. एक पोस्ट व्हायरल जातलो की तेका आतां परत गोंयांत हाडटा. हांव ताजेर कांय उलोवपाक शकना, कारण संघटन मंत्री आसा हो केंद्र ठरयता. थंय म्हाका कितें जाय आनी गोंयांत कितें जाय तशें आसना तें. म्हणटकीर लोकांक जर जाय जाल्यार लोक खंयचो तरी आमदार निवडून हाडूंक शकता. पण संघटनेची हें वेगळी आसा. केन्ना केन्ना एका मनशाचें कर्तृत्व इतलें बरें आसता की त्या मनशाक केंद्रांतले लोक त्या कर्तृत्वान मनशाक हांगसरल्यान दिल्ली व्हरतात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल मनोहर पर्रीकर, ताजी इमेजीच अशी आशिल्ली, इतलें बरें काम केलें की ताका देशाचो संरक्षण मंत्री पद दिलें गेलें. म्हणजे विचार करात की गोंय सारकें इल्लेशें हातूंत भितर की बरें काम करपी आनी संघटना किंवा सरकारान भितर आपलें एक वेगळें हें करपी आसा, ताका डेफिनेटली मोठे प्लॅटफॉर्म दिता. आनी संघटनाचें तशेंच आसा, संघटनाक वेगवेगळ्यो जबाबदारी दीत आसता. मागीर ताका पर्टिक्युलरली एक गोंयान बरें प्रूव केलें थंयच दवरतलें अशें ना. दमण गेलें, दमणांतल्यान थंय प्रूव केलें, थंयच्यान ठाण्यार प्रूव केलें, थंयच्यान वेस्ट बेंगाल प्रूव केलें आनी आनीकय आमचे अनेक हे असतात स्टेटी आसात ते आनीकय बेटर प्रूव. नाही, पण आता गोव्याची निवडणूक येणार आहे म्हणून परत निवडणुकीक लागून पर्टिक्युलरलीच कोणाक धाडटा अशें ना. लक्षान घेया, ज्या जाग्याचेर सरकार ना त्या जाग्याचेर सरकार हाडपाचें करपाक जाय आसा, त्या जाग्याचेर शक्ती जाय. लक्षान येना, वेस्ट बेंगालाक आमचें सरकार नाशिल्लें, आमचे ठाण्यार त्या वटेच्यान आमचे लोक नाशिल्ले, दमणान आमचे थंय हाडली. आमच्या हांगा 2012 पासून मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नायक आनी बाकीचे सगळे आल्लेकार वेलकर सगळ्यांनी मेळून आमी आशिल्ले तेन्ना काम करताले, तेन्ना ऑपोजिशन आशिल्ले, हांगा सरकार हाडलें. जें आज वेवस्थीतपणे सरकार डबल इंजिनीचें सरकार चलता आनी तें सरकार हांगासरल्यान बरे भशेन अनेक म्हणजे डेवलॉपमेंटल वर्काच्या आदाराचेर फुडें वता. दॅट इज द प्लस पॉयंट.